आज आम्ही श्रीस्ता पंचायतीचो कांय भाग उरिलो ताजो प्रचार करपा खातीर आमी सगळे कार्यकर्ते हांगा जमिल्ले आसात. विशेष करून आमचे मदें आमच्यो ह्या खोल पंचायतीच्यो आमच्या जिल्हा पंचायतीच्यो कॅन्डिडेट जे आसा तेजल पागी हांगा उपस्थित आसात. बाकीचे आमचे सरपंच आमचे सेजलबाई आसात, ते बाकीचे सगळे पंच बाब गणेश बाब आमचो निलेश भाव आसात, राजेश भाव आसात आणि सगळे मोठ्या प्रमाणाचे कार्यकर्ते आसा ताचा प्रचाराची धुरा ताणें सांबाळिल्ली आसा. त्यामुळे खरें म्हळ्यार विशेष करून सगळ्या कार्यकर्त्यांचें कौतुक करपाक जाय आणि कौतुक इतल्या खातीरच की आमचे कार्यकर्त्याचें बॉन्डिंग जें आसा आज एक दिसाचें न्ही, राजकारण म्हणून ना, हो दिसा गेली कितलीशींच वर्सां ह्या सगळ्या भारतीय जनता पार्टीचे कार्यकर्ते आसा की आमी एक प्रकारचे आमचे संबंध जो आसा न्ही प्रत्येक चुली पर्यंत जोडलो गेल्लो आसा. आणि त्यामुळे जे आसा की हांगा इलेक्शन आसूं दी नासूं दी आमकां कांय फरक पडना. आमी आमचें काम जें आसा न्ही अखंडपणे चालू आसा. त्यामुळे आज पर्यंत श्रीस्ता पंचायती इतिहास आसा आणि इतिहास आमकां लक्षांत धरता 2012 पासून जे आसा न्ही हांव प्रत्यक्ष की काणकोण मतदारसंघात म्हणजे भाग आसल्या कारणान जे आसा की रितसर जे आसा न्ही काणकोण मतदारसंघ एक जालो त्या वेळेस साकून जे आसा न्ही ह्या श्रीस्ता पंचायतीचो भाग जाल्लो आसा. आणि त्यामुळे की 2012 जी निवडणूक जाली ह्या निवडणुकीक सादारणशे 1200 लीड जी आसा न्ही ही भारतीय जनता पार्टीक त्या वेळाचेर आमकां सगळ्या कार्यकर्त्यांनी दिल्ली. आणि आज पर्यंत जे आसा न्ही जे कमी जरी जाली जाल्यार म्हाका दिसता सादारणशे 1000, 800, 900 ह्या पर्यंत इकडे केन्नाच घेतला. आणि श्रीस्ता पंचायत हो आतां पर्यंत जे आसा न्ही भारतीय जनता पार्टीचो एक बालेकिल्लो अशा प्रकारचे म्हणून त्याची ख्याती आसा. आणि त्यामुळे म्हाका दिसता ही आमी कायम दवरपाच्या दृश्टिकोनांतल्यान की श्रमदान आसूं दी, लोकोत्सव आसूं दी, अन्य आमच्या एक्टिविटीच्या माध्यमांतल्यान आसा न्ही प्रत्येक मनशाक कनेक्ट आमी करपाचो विचार करता. म्हाका दिसता खूब आनंद जाता इतल्या खातीर की समजा आज जर एखाद्या घराक जर समजा अंजली बायेचो आसत जर जायत न्ही, ताच्या घरान जर बारीकसो उत्सव आसत जर जायत न्ही, ताच्या घरान जर विशेष कितें आसत जर जायत न्ही, ते म्हाका सांगले शिवाय किंवा आमकां सांगले शिवाय आसता एक उलो मारले शिवाय सर तूं आज फ्री आसा की तांकां तांच्या घरा कडेन जेवले शिवाय किंवा अक्षता सारकें तेजला सारकें हांगा सेजला सारकें म्हाका दिसता प्रत्येक कार्यकर्तो आसा न्ही की हांगा ह्या भागांतलो की आमच्या प्रत्येकाच्या सुखदुखांक तो आसा न्ही संमिलीत जाल्लो आसा. आणि त्यामुळेच आमकां म्हणजे अशा प्रकारचे एक यश सद्याक मेळटा. आणि त्यामुळे कार्यकर्त्याचें कौतुक करप तितलें थोडें आसा. म्हणजे हाजे फुडें जो आसा एक विशय आमी घेतलेलो आसा की प्रत्येक घरांतलो मनीस आसा न्ही ताज्या चुली पर्यंत संबंध आसपाक जाय असं आसा. त्यामुळे त्या चुली मध्ये कितें शिजता तो मनीस कितलो दुख्खी आसा कितलो पिडीत आसा हें आमकां व्हरपाचें आसा. आणि त्यातूनच आमी अंत्योदय तत्वाचेर श्रमधाम हे कन्सेप्टांतल्यान आमी काम सुरू केल्लें. आणि त्यामुळे फुडल्या येणाऱ्या 5-6 वर्सां तर आमच्या काणकोण म्हालांतलो विशेष करून श्रीस्ता पंचायतीचो एक सुद्दां मनीस दुख्खी आसपाक जायना असो आमचो नारो आसा. आणि त्यामुळे सगळ्या भावां कडेन भयणां कडेन म्हणजे सगळ्या काणकोणच्या लोकां कडेन आमी मागता की आमी हें काम जे अखंडपणे करत आसा. आमी केन्ना विचार करूं ना ज्या मनशान मत मारलें काय मत मारना वा खंयच्या जातीचो धर्माचो हाचोय केन्ना विचार करूं ना. आणि त्यामुळे की प्रत्येक जो कार्यकर्तो जे काम करत आसा ते अत्यंत निर्मळ भावनेंतल्यान हे सगळें आमी काम सतत करत आसा. आणि म्हणूनच जे आसा न्ही विनय भाव आसतलो आमचो शिरीश भाव आसतलो बाकी सगळे कार्यकर्ते आसा आनी तितल्या स्तमान जे काम करता. म्हणून हांव सगळ्या कार्यक्रमांक म्हणटा की जो विशय आमचो विशय आसा आज विरोधक जे आसा न्ही की हर प्रकारचे नाना प्रकारचे विशय पिकोवपाचो प्रयत्न करता. आणि म्हाका दिसता काल पर्यंत सगळे लोक बिळांक आशिल्ले, सगळे लोक बिळांक आशिल्ले. कशे बिळांक आशिल्ले कितें आशिल्लें आमकां खबर ना. म्हणजे वर्सभर बिळां आशिल्ले. आयच्यान खंय तरी मातशें खंय उदयेलें खंय मातशें उदेता खंय तरी म्हणून लोकांक खबर आसा कोण खंय आसा कितें आसा हें खबर आसा. त्यामुळे ह्या खोटारड्याक जो प्रचार करतलो आसा ताका खंयच्याच प्रकारचे आमी दाद दिवपाची ना. की त्यामुळे की पैंगीण आसूं दी खोल आसूं दी बाकी आमच्या आगोंद आसूं दी ह्या प्रचंड लोकांचो बहुमत आमकां मेळटलें. आतां ती मात शंका ना. तेजल बायेन जिखतलें हाकाय शंका ना. आनी भारतीय जनता पार्टीक एक बळकटी मेळपाच्या दृश्टिकोनांतल्यान आसा न्ही म्हणून सगळे कार्यकर्ते जे काम करता ताका लोकांनी म्हणजे वर्सभर समजून घेवचें. आनी त्या तातूंतल्यान ज्यो हांगा अडचणी आसा ज्यो डिफिकल्टी आसा त्यो आमच्या कार्यकर्त्याच्या माध्यमांतल्यान तुमी रिजॉल्व करच्यो सॉल्व करच्यो. आणि अशाच प्रकारचें काम एक कायमस्वरूपी करपाची ताकद आनी स्ट्रेंथ जे आसा न्ही लोकां खातीर मेळिल्ली आसा. आनी त्यामुळे सगळ्या ह्या वेळाचेर विरोधकांनी कितले जरी विशय आटोपिट्या करपाक प्रयत्न केलो की काणकोण मतदारसंघांतल्या खंयच्याच प्रकारच्या विरोधी लोकांक हांगा थारो ना हे लोकसभेच्या वेळाचेर आमी साध्य केल्लें आसा. लोकसभेच्या वेळाचेर 6000 पेक्षा चड लीड मेळ्ळी. आनी म्हाका दिसता दोनूय मतदारसंघ म्हणून आसा न्ही म्हणजे
आगोंद पासून श्रीस्ता पासून पोळ्यापर्यंत जे आसा न्ही ह्या दोन्ही मतदारसंघात अशाच प्रकारची लीड मेळटली आनी म्हाका दिसता ती लीड ह्या फावटी जी आसा न्ही 7 तारखेर ताजी वयर वतली हाका तिळमाच शंका ना आनी ही गोश्ट सगळ्या विरोधकांनी बाकीच्या नोंद करून दवरची.